आज आमचे लढाई वयले भयणीचे आमची शेळ मिळाली जे सगळं वाटण झालं ती आमची जी पहिली दामशाची आयल्या निवडून मागीर शेळ मिळाली आणि ती एरियाची दुसरी आमची पंच निवडून आयल्या आणि हे सगळे आमचे जे पळयता की सगळ्यो चडान चड पंचायत्यो आमच्या आमचे जे समर्थक आहा कांय कडेन आमचे दोन दोन लोक बी रावल्ले पूण ते ओके ते इलेक्शना खातीर आसतात गांवचो विशय वेगळा आसता पूण चडान चड पंचायती म्हणजे सगळे पंचायतीचेर आमचो भारतीय जनता पार्टीचे आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आनी जे इवन आमचे कार्यकर्ते जे निवडून येवन जे आमच्या वांगडा इतले वर्सां वावुरल्या ते एकजूट जावन आतां फुडें काम करपाची गरज आहा भुरग्यांनी चडशे आमी पळयता की हे फावट महिला बी खूब आयल्या निवडून महिला बी खूब आयल्या निवडून आनी सत्तरीन परत एकदां फूल फ्लेज आमच्यो पंचायती स्थापन जाल्या आनी थोडे पंचायती उरल्या जावपाच्यो आनी वाळपूचे थोडे उरल्या उसगांव बी आमी ऑलरेडी सभीकरण आमचो डांगी बी सगळे निवडून आयल्या ते सगळे वेवस्थीत बसोवपाचें काम चल्लां पूण म्हाका खुशी दिसता की लोकशाही म्हणटा ते सदां जागृत आसता सत्तरीन चडान चड लोकांनी मतदान केलें सगळ्या लोकांनी तरुण पिढीन भरपूर भाग घेतलो आनी हांव खरेंच तेंचे आभार व्यक्त करतां कारण सगळी कडेन आमच्यो पंचायती कितेंय जावं गांवांतलो कितेंय विशय आसलो तरी बी सगळे अल्टिमेटली लोक आमचो आसा आमच्या वांगडा लोक रावलो आनी हांव खरेंच गुळेली जे पंचायतीचे आमचे सगळे कँडिडेट्स जे आयले निवडून ते भरपूर जे कितें विशय सगळे जावन ते ओवरकम करून ते लोकांनी आमकां तेंको दिल्लो आसा आनी हांव ते केन्ना विसरूं शकना जे कितें शेळ मेळवली आनी जे सगळे जे मैंगिणी आनी हे सगळो जो परिसर धडा बी हे सगळे एरियान जे कितें कामां जी उरल्या ती कामां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी जे शब्द तेंकां दिल्ले की आमचो कँडिडेट जो निवडून आयल्या त्या त्या वाठारांत जे कितें कामां उरल्या ह्यो कामां आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो ह्याच तरेन हांवें भारतीय जनता पक्ष आनी देशाचे आमचे प्रधानमंत्री हांकां आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष तनावडे आनी आमचे मुख्यमंत्री कडल्यान बी सहकार्य घेवन आमी जे कितें कामां आमचे करूंक जाय ते कामां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी खरेंच आयज लोकशाही म्हणटा ते इतली मजबूत जाले कारण लोक वेवस्थीत विचार करता मतदान बी केल्यार लोक स्ट्रॅटेजिकली मतदान करता की बाबा खंय मतदान घालूंक जाय कोणाक निवडून हाडल्यार आमचो विकास जावं शकता हे लोक पळयता आनी खरेंच हांव तेंचे आभार व्यक्त करतां आनी तेंचे जे कितें कामां आहा जे कितें कामां उरलीं जे मिसअंडरस्टँडींग ज्यो जाल्यो ह्यो सगळे फाटी दवरून आमी आमची कामां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो भारतीय जनता पार्टी आनी आमी सगळे जे कितें पक्षाच्या माध्यमांतल्यान आमी करूं शकता ते बी करतले तेंचे गांवांत वचून मिटींग घेवन तेंचे वेगळ्या तरेन तेंच्या भुरग्यांक एकत्र दवरून तेंचे बरोबर रावन तेंचे कितें कामां पेंडींग उरलीं तीं कामां फुडें व्हरपाचो हें हांव तेंकां पब्लिकली तुमकां शब्द दितां.